नीती आयोगान गोय सरकाराच्या कामगारी विशीं दिल्लो अहवाल वादाचो आनी तितलोच हुस्को करपा सारको जाला। रोजगार, शेती, भलायकी, उद्देग, परकी गुंतवणूक अशा साबार बाबतींत गोय सरकाराची वर्सभरातली कामगिरी समाधानकारक नाशिल्ल्याची नीती आयोगान म्हणलां। देखून मुख्यमंत्र्यान आतां आपलें पद सोडून दुसऱ्या कोणाच्या तरी हातांत गोंयचो कारभार दिवचो अशी मागणी विरोधकांनी केल्या। अंदू 24,467 कोटी रुपयांचो अर्थसंकल्प सादर करताना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांणी भिवपाची गरज ना अशें जरी म्हटलें तरी फाटल्या वर्सा म्हळ्यार 2021-22 सावंत सरकाराची कामगिरी समाधानकारक ना अशें नीती आयोगाचो अहवाल म्हणटा। रोजगार, शेती, उद्देग, शिक्षण, भलायकी ह्या सगळ्या मळार सावंत सरकार कमी पडिल्ल्यान गोवा फॉरवर्डाचो अध्यक्ष विजय सरदेसायान मुख्यमंत्र्यान आपलें पद सोडचें अशी मागणी केल्या। Unemployment he has failed. When it comes to traditional occupations he has failed. When it comes to children, health of children and women he has failed. When it comes to debt to GDP ratio he has failed. When it comes to foreign direct investment he has failed. So किद्याचेरूच वो पास जायना। वो फक्त बरो हा इंजिनियर कसो. He engineers defections and keeps his chair safe. हांव बीजेपीच्या सेंट्रल लिडरशिपाक एक प्रश्न करता की तुम्हीच जर तुमच्या मुख्यमंत्र्याक इतलो फेलियर म्हणून सर्टिफाय केला, तुम्ही म्हळ्यार कोणे प्रधानमंत्र्याच्या अंडर नीती आयोगान जर सर्टिफाय केला की हो मुख्यमंत्री फेल म्हणून सगळ्या हातून, जाल्यार ताका दवरता कित्याक? ही हॅज टू बी मेड टू स्टेप डावन। अरे इफ इज अ कंप्लीट फेलियर ऑन एवरीथिंग ही शुड बी रिप्लेस्ड इमिजिएटली। बेकारीचे प्रमाण सगळ्यात चड आशिल्ले भारतातले गोंय हे तिसरे राज्य अशें नीती आयोग म्हणटा। उद्देगांक अनुकूल वातावरण तयार करपाचे नदरेन हेर राज्यांपरस 2015 वर्सा 19व्या सुवातेर आशिल्ले गोंय 2019 वर्सा 24व्या सुवातेर आयला अशेंय नीती आयोगाच्या अहवालात आसा। एक नदर मारुया नीती आयोगाच्या अहवालातल्या मुखेल मुद्द्यांचेर। आयोगाच्या म्हणण्याप्रमाण गोंयची आर्थीक तूट वाडत आसा। शेतकी आणि नुस्तेमारी उत्पादन उणे जायत आसा। राज्यात परकी गुंतवणूक हाडपात सरकाराक अपेस आयला। गोंयांत आतां मेरेन फकत 263 कोटींचीच परकी गुंतवणूक जाल्या। जीडीपीच्या सापेक्ष राज्याचे रीण वाडत आसा। सरकारान साबार येवजण्यो जाहीर केल्यात, मात ह्या येवजण्यांचेर प्रत्यक्ष खर्च जावंक ना। इतलेच न्हय जाल्यार बायलां आनी भुरग्यांच्या भलायके कडेन सरकाराचे दुर्लक्ष जायत आसा अशेंय नीती आयोगान म्हटलां। आयोगाच्या ह्या अहवालाचेर विरोधकांनी सरकाराचेर टिका करपाक सुरवात केल्या उपरांत मुख्यमंत्र्यांची फाट राखपाक राज्याचो उद्देग मंत्री मुखार आयला। गोंयांत उदरगत जावंक नाशिल्ली जाल्यार लोक परत परत भाजपाक वेचून कित्याक दितले आशिल्ले असो राजकी मुद्दो मांडून विजय सरदेसाय मुद्दाम नीती आयोगाच्या अहवालातले फकत 1-2 मुद्दे घेवन सरकाराच्या प्रतिमेक काळे फासपाक सोदता अशें उद्देग मंत्री माविन गुदिनो म्हणटा। पूण गुदिनोन दिल्ल्या ह्या स्पष्टीकरणाची दखल घेत विजयान उद्देग मंत्र्याकूच प्रतिप्रश्न केल्यात। निकाल बीजेपी सगळी इलेक्शनां जिंकला आणि जिंकपाक कितें आमचे गोंयकार पिशे न्हू, गोंयकार शाणे आसा म्हणून ते शाणेपणान भारतीय जनता पार्टीक सत्तेर तेणी परत हाडले आसा। कित्याक विकास केला, सबंद लोकांक एकठांय केला, सगळे लोकांचे मतां मेळ्ळा। डेमोक्रेसी म्हणजे मेजॉरिटी लोक तुझे बरोबर आसपा जाय। आता हे बरे रितीन जे चलता तांकां पळोवपाक न्हिदो आणि ताका लागून हे सगळे भारतीय जनता पार्टीचे आरोप येता आणि तेजे प्रेस कॉन्फरन्सी पळोवया सिलेक्टिव्हली चूज करता इश्यू। थोडे म्हणटा कॅगान कितें रिपोर्ट दिलो ना, म्हणटा कॅग रिपोर्ट दिता फकत फुडाराक केअरफुल रावपा जाय, तुझे कसो वागता तसो। आणि नीती आयोगान रिपोर्ट दिल्यार आमचे मान्य मुख्यमंत्र्याचे विरोध येता। डबल स्टँडर्ड म्हणजे अशें जावपाक जायना। आमी उलयतना पॉझिटिव्ह उलयता, सरकार काम करता म्हणून सांगपाक सोदता आणि ते लोकांक दिसताय बी। तुवें पयलीं सांगूंक जाय की बाबा खंयचे फिगर्स नीती आयोगाचे चुकल्यात हें तूं सांगूंक शकता? ना। मागीर आतां कितें म्हणून उलयता तूं उलयता इंडस्ट्रीज मिनिस्टर, तुका कसलें रेलेवन्स आहा इंडस्ट्रीज मिनिस्टर म्हणून? खंयची इंडस्ट्री येवपाक ते तुज्या मनान येता? आतां तूं इंडस्ट्रीज मिनिस्टर म्हणून तुवें कितें केलें? तुज्या मनान आतां बारीकांतली बारीक वस्त धर तूं काजू, आमचो काजूच्यो बियो ज्यो हाडटात ताजेर तुमी 1% सेस लायलो। गोवा कॅश्यू मॅन्युफॅक्चरर्स असोसिएशन म्हणून तुज्या मनान आयलें, चेंबर ऑफ कॉमर्स आयलें, देंवय म्हणून देंवूंक शकलो तूं? ना। दुसरें कोविडाच्या टायमार बारीक इंडस्ट्री खातीर तुवें कितें सपोर्ट केलो एज इंडस्ट्रीज मिनिस्टर? ना।
तिसरें 24 लाख स्क्वेअर मिटर इंडस्ट्रीज जमीन वेकंट आहा. तुवें अलॉट केल्या कोणाक खंयची नवी इंडस्ट्री हाडल्या ना. IDC जे तुज्या अंडर येता ताजे कडेन पयलीं मिनिमम 100 कोटी आसताले. आज तांची परिस्थिती कितें आहा? ताजे कडेन आहा फक्त 10 कोटी रुपया. इंडस्ट्रियल इस्टेटीन रस्ते रिपेर करपाक ते शकना. तूं कितें करता इंडस्ट्री मिनिस्टर म्हणून? फाटलीं 10 वर्सां बंद आशिल्ल्या खणींची अनुपावणी करतले. तातूंतल्यान सरकाराक बरी येणावळ येतली अशी अपेक्षा आसा. 2 वर्सां जाल्ल्या लुकसाणा उपरांत अंदू पर्यटन वेवसायांत उदरगत जातली अशें उद्देजकांचें मत आसा. पूण सरकाराचें नवें उद्देगीक धोरण उद्देजकां खातीर कशें चड अनुकूल जावंक शकता आनी एकंदर उदरगतीक कशी चालना मेळपाक शकता हाचो विचार करून सरकारान गंभीरतायेन पावलां उबारली जाल्यार मागीर विरोधकांक राजकारणा खातीर निती आयोगाच्या अहवाला सारखे आयते कोलीत मेळचें ना. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV.